हाय फ्रेंड्स, आयज आम करूया स्क्विड बॅटर फ्राय. आम थोड्यो स्क्विड घेयलाय, त्यो आमी बऱ्यो क्लीन बी करून घेयलाय आनी त्यो आतां आमी कातोरया. फ्रेंड्स, हिंग मॅरिनेशन करपाक आमी थोडो ब्लॅक पेपर यूज केला. आता थोडेशे सॉल्ट घालया, थोडो हल्दी घालया, थोडो मैदा घालया आनी थोडे कॉर्नफ्लावर घालया आनी तितून आतां आमी तांती घालया बीट करून. आनी आतां फ्रेंड्स ते आमी सगळे मिक्स करून घेया. आता आमी तें बरें मिक्स करून घेयलां. ओके फ्रेंड्स, आमकां तेल दवरलां आनी तें गरम करून घेयलां. आतां आमी त्यो फ्राय करून घेया. आतां फ्रेंड्स ते जाले भाजून. आतां आमी ते प्लेटींग काडया आनी मागीर तेजे आमी प्लेटींग करूया. ओके आतां फ्रेंड्स आमी तेंचे स्क्विड बॅटर फ्रायाचे प्लेटींग केलां. ओके फ्रेंड्स, तुमकां आमगे व्हिडिओ लायक जाताय न्हू जाल्यार प्लीज लायक, शेअर एंड सबस्क्रायब कराय. ओके, थँक्यू फ्रेंड्स.